नमस्कार. CCR टीव्हीच्या फुडाराचे दिवे ह्या कोंकणी कार्यावळीक तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो नमस्कार. हांव मायकल ग्रेशियस आनी दर सातोड्याक ह्या कार्यावळीन तुमचे भेटेक एक तरुण कलाकाराक आमी घेवन येतले. आयज पयल्या एपिसोडांत तुमचे मुखार येता वर्सांनी घोडे ल्हान पूण ताची कीर्त महान. 7 वर्सांचे पिरायेर ते माचयेर पावले आनी आयज ल्हान पिरायेरूच आपलो पयलो तियात्र बरोवन माचयेर हाडलो. मोगाच्यानू आयज भेट करुया वेलेन्सीबाय डिसोजाची. वेलेन्सीबाय, CCR टीव्हीच्या ह्या स्टुडियोन तुका माय मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. ल्हान आसतना आमकां जायतीं स्वप्नां आसता. कोण म्हणटा आपूण दोतोर जाता, कोणाक इंजिनियर जावंक जाय. तुका कोण जावपाक जाय आसलें? ल्हानपणांतल्यानूच म्हजें सपन आसलें एक तियात्रीस्ट जावपाचें आनी आयज तें पुरें जालें. आनी तुज्या फामिलींत कोण तियात्रीस्ट? म्हजो शपाय तियात्रीस्ट जोआ जोसे डिसोजा ताचें नांव, बट आमी ताका बिग शॉट तियात्रांत ताका बिग शॉट म्हणटात. आनी तो हांगानूय मोठो, सो चार्ली चॅप्लिनाचो रोल तो चड बरो करतालो आनी ही इज द फर्स्ट चार्ली चॅप्लिन इन गोवा. ओके. आनी जेन्ना तो कातारां म्हणटालो तेन्नाय म्हाका उमेद येताली, पप्पा म्हाकाय कातार शिकय, पप्पाय म्हाकाय कातार शिकय. तेन्ना आमी ल्हान, सो अशें तो. आनी तियात्र जेन्ना तियात्र आसताले गांवच्या तियात्रांनी तो आमकां बरोबर वतालो तियात्र पळोवपाक. पयले फावटी तूं स्टेजीर केन्ना पावलें? म्हजें पयलेंच पावल स्टेजीर हांव 7 वर्साचें आसलें. दोतोराक वतालें हांव. तेन्ना म्हज्या कॅटेकिस्टान म्हाका वेंचून काडलें. आमचे मदर्स डे जाता प्रोग्राम, त्या दिसा कातार म्हणपाक मारिया माय कुरपेन बोललेली गायन भक्तिगीत. सो तेन्ना सावन फस्टूच म्हजी स्टेज ती. पयलीं भिरांत दिसताली, पूण सगल्यांनी तेंको दिलो. रिस्पॉन्स कसो जालो तुज्या पयल्या कार्यावळीक? सगल्यांक आवडलें. आनी तेन्ना आमी ल्हान सो भुरग्यांक चड आनी उमेद दिवपाक सगळीं पेरंट्स आनी सगळीं आसता न्हू. ओके. सो यू वर द सेंटर ऑफ ऑल एट्रॅक्शन तेसा. आनी मागीर घरा कडेन तुका कितें हें मेळ्ळें? म्हजी मामी तिवूय एक बरी कातोरीस जायत्या माणयेन रेडियाचेर रेकॉर्ड केलेले आसा. सो तेणूय म्हाका केन्ना हे फाटी सोर म्हणूंक ना, वच फुडें. ओके. सो तेन्ना तुजो पयलो तुजो पावो पडलो मदर्स डेयाक, तूं 7 वर्सांचें आसतना. त्या उपरांत इस्कॉलांनी कितें प्रोग्राम करताले आसताले? इस्कॉलांनी आमचे जायते प्रोग्राम आसताले. एटलिस्ट एका म्हयन्याक आमचे प्रोग्राम आसतालेच ना म्हूण सिंगींग कॉम्पिटिशन, एज्युकेशन कॉम्पिटिशन सो आसतालेच. सो तितून पार्टिसिपेट करतालेच हांव. आनी वचना लेगून जाल्यार सिस्टरी हांव पळयताली, घरा कडेन सोदपाक येताली सिस्टरी, यो कित्याक इवन लायक एक दीस पावना कितें पावना. तिवूय म्हजी बॅकबोन. हय. सो म्हणचे तुका तुजी सुरवात जाली इगोजेचेच माचयेर, इगोजेच्या कार्यावळीन. इस्कॉलांनी सिस्टरांनी तुका आनीक तेंको दिलो. सो तियात्रीसपणाचें जें तुका हें आसलें, इगोर्जेक लागीं आसलें, सिस्टर जावपाचें केन्ना मनान येवंक ना ल्हान आसतना? हांव कॉन्वेंटान शिकल्या, सिस्टरीच्या कॉन्वेंटान. पयलीं दिसतालें सिस्टर जावपाक. आनी सो मागीर त्या उपरांत आमच्या गांवांनी तियात्र जाता. गांवांत जेन्ना तियात्र जाताले तुका तुजो पापाय दाखोवपाक वतालो, पापा न्हेसतालो, तुका दिसतालें एक दीस आपूण अशें जातलें, पापाक जशे ताळयो पडटा म्हाकाय पडोंक जाय, अशें केन्ना तुका दिसतालें? हय, खूब दिसतालें. बट जेन्ना हांव 8 वर्साचें आसलें तेन्ना आमचो पापा संवसारांत सोंपलो. आनी तेन्ना 8 वर्साचें, सो तेन्ना कांय खबर ना मरोण कितें कांय खबर ना. सो हांवें तो सदां म्हणटालो, बाय तूं तियात्रीस्ट जातलें. ती उतरां म्हाका आजुनूय उगडास आसा ताची. आनी हांव आयज प्रावडली म्हणटा, लायक तेच्याच आशिर्वादान, तेच्याच पेसावांनी आयज हांव तियात्रीस्ट जावंक पावलां. तुजें हें जालें आतां दर वर्सा दोतोनीच्या कार्यक्रमान आसतालें, इस्कॉलान प्रोग्राम जाताले. अशें लोकां सामकें तियात्रान एक प्रॉपर तियात्र कांतार करप जावं एक्टींग करप, पयलो तुजो खंयचो तियात्र? मायाच्या म्हयन्यान फेस्तां जायतीं कालांगुटान. सो 5 तारीख आमचें फुर्साचें फेस्त आसता आनी त्या फेस्ताक आमी आमचो मॅक्सी पेरेराचो तियात्र हाडलो.
प्रोफेशनल तियात्र प्रोफेशनल तियात्र हाडलो म्हणजे गांवच्या भुरग्यांक उमेद आसता बाबा आपूण कातार म्हणटले म्हण. सो गांवच्या वडिलान म्हाका विचून काडले कातार म्हणपाक. ते कातार मॅक्सी पेरेरा खूब लायक जाले. आहा तूं कांतराची थोडी उतरां उगडासा तुका हय. आमकां म्हणून दाखयता आमच्या तियात्रान कातार वोती पाठ मनशा कोरपाक देवान तांकां दिलां हें देणें. हे सवन आसा सोद मनशा फूट म्हणूंक जायना कोणें. कितें जाता तें ताचेच पदवेन जाता. काय करूंक जायना हांवें तुवें. अशें म्हणून नादले मनीस ते सांगताले आमकां शाणे. एका तोरीस पालकार कातार करून पालका सोयता. एकूच तोरी बोरी पार्थ करून पार्थ वयर उबारता. एक कॉमेडी बोरी कॉमेडी करून पार्क तोका सोयता. पूण थोडे मतलबी मनीस ते वस्तोरेचो मान बोहिता. वाव त्या पिरायेंतले सोबीत कांतार म्हणले तुवें घडलेलें कांतार रे ना हे कातार म्हाका डॉमिनिक लोबो कालांगूटचो ताणें घडोवन दिलेलें. पयले कांतार तुका डॉमिनिक लोबोचे जाले पयल्या तियात्रांत. आतां ह्या तियात्रांत जेन्ना तुवें कांतार म्हटलें ऑफकोर्स तुमचे गांवचें फेस्त गांवचो जायतो लोकांचो पयले सुवातेर लोकांचें रिएक्शन कितें जालें. लोकांकूय खूब मारले कातार. आनी कांतार आसा तें सारकें लायक काळजाक लागपा सारकें. आनी प्रोफेशनला वाटेन जे प्रोफेशनल तियात्रीस्ट आयिल्ले जावं मॅक्सी तांचे वाटेन तुका कसलो हें हय ताणें सगल्यांनी म्हाका मॅक्सी पेरेरा आग्नेल डाबोलीन म्हाका पयली शाबासकी दिली. इवन ही इज अ सिंगर ही इज अ गूड सिंगर आनी तें नांव न्यूच. सो तेन्ना ताणेंनूय म्हाका म्हटलें बरें कातार म्हणटा म्हूण कातारा प्रॅक्टीस कर कॉयरांनी भाग घे. सो तेन्ना सावन कॉयरांनी भाग घेवपाक लागलें. सो कॉयरांनी सिंगींग करून करून म्हजी स्कील आनीक वाडली. आनी लायक एज अ प्रोफेशनल स्टेजीर हांव मॅक्सी पेरेराचो त्याग चलता आसतना कोण लास्ट मोमेंटार कोण पावूंक ना कितें जालें. सो मॅक्सी पेरेरान म्हाका आदले दिसा स्क्रिप्ट हाडून दिली आपणाचो रिप्लेसमेंट कर म्हणून. सो पयलो तुवें सबस्टिट्यूट केलो रोल मॅक्सीक. मॅक्सी त्या उपरांत पयले फावटी तूं स्टेजीर गेलें एज अ प्रोफेशनल तुका हेंय मेळ्ळें शेरूय मेळ्ळो ताका शेरूय मेळ्ळो तुका. तेन्ना वॉट वॉज युअर दीस एक तियात्रीस्टपणाचें सपन न्हू तें पयलो शेर हातीन घेवप म्हटल्यार कशें दिसलें तुका. शेर घेवप दुसरेच बट सारकें प्रोफेशनल स्टेजीर पावप म्हणजे लायक एक्टिंग विथ प्रोफेशनल सपन पुरे जालें. सपन पुरे जालें. त्या उपरांत खंय कोणाच्या तियात्रांनी नाचला तूं. त्या उपरांत जुजे दे माचोड्डा आमचो म्हाज्या कॉमेडी कॉम्पिटिशन तियात्रान म्हाका 100 फावो जालो. तातूंत हांव कातार म्हणटालें आनी फकत एकूच एंट्री मारतालें रोड सीन. त्या कॉम्पिटिशनान म्हाका मेरीट सर्टिफिकेट फावो जाली बेस्ट एक्टिंगा. एकूच एंट्री आनी जज आसलो आमचो डॅडी सी डी सिल्वा. सो डॅडीक म्हजें एक्टींग चड आवडलें. सो ताणें आपणाच्या तियात्रान म्हाका इंट्रोड्यूस केलें. तियात्राचें नांव शिक्षा. एक हांगाच एक सांगूंक दिसता आनी तुकाय विचारूंक दिसता तें कशें दिसता पळय तुका. आमकां एक्टरांक जायते फावटी आमी व्हडले रोल सोदता आमकां व्हडले मेळोंक जाय रोल. पूण जेन्ना तुका एक ल्हानूच रोल मेळटा एक एंट्रीचो रोल मेळटा तेन्ना ती एक एंट्री तूं कितली पेजाद करता ताचेर आसता न्हू सगळें सूख हॅपिनेस तुजें. तुका ती एक एंट्री केली तुवें जेन्ना आनी तुका एक्टींग मेरीट सर्टिफिकेट मेळ्ळी. वॉट वॉज दॅट जॉब सॅटिस्फॅक्शन यू गॉट. म्हणजे कशें दिसतालें जिवाक तुका तेन्ना वेन यू डीड दॅट बरें गेलें फर्स्ट एंट्री कॉम्पिटिशनाचो तियात्र आनी तें फिलींग कितें. जेन्ना म्हाका स्क्रिप्ट दिली एकूच एंट्री एक 3-4 डायलॉग आसतली इतलीच. सो हांवें केलें कितेंय जावं एक्टींग इज एक्टींग. सो हांवें तो हान मारून जायते स्टडी करून तितल्याच डायलॉगाचेर स्टडी करून हांवें केलें. बट हांवें चिंतूंक नासलें की म्हाका मेरीट सर्टिफिकेट फावो जातली म्हूण. हय आनी हांव जाणा ते भाशेन कला अकादेमीन जायतीं इनामां मेळ्ळीं तुका त्या उपरांत. कांतारांकूय मेळ्ळीं आनी एक्टिंगाकूय मेळ्ळीं. म्हणजे तियात्रीसपण जे आमी सिंगर आनी एक्टर म्हणटा ती दोनूय तुज्यांत आसलीं आनी तुका तें रेकग्निशनूय मेळ्ळें वेगवेगळ्या वर्सांनी वेगवेगळ्या जजीसां कडल्यान.
पोरबी तुका वेलन्सी बाय. थँक्यू. दुसरे कोण खंयचे डायरेक्टर आयले तुका? ताच्या सिडी सिल्वा उपरांत पाश्काल रॉड्रिगीस, परत माजोर्दा, मागीर जुजे दे माजोर्डा, काल्लादो दे वेर्ना, ते आमचे शेजारी वेर्ना म्हटल्यार. मागीर म्हजो शेजारी आमच्या गांवचो पूत मातायस ते कालांगूट, आमचो फादर डॉयल डायस. फादर डॉयल डायस एक प्रायोगीक तियात्रीस, म्हणजे एक ताची तियात्र एका वेगळ्याच लेवलाची न्हू, दुसऱ्या लेवलाची, एक ताका एक दर्जो असो म्हणटा, हाय स्टँडर्ड. हाव वॉज इट पार्टिसिपेटींग ताच्या हितून ग्रुपान? एकदम बरें, जायते शिकोवणी मेवता. बट अनफॉर्च्युनेटली कितें म्हाका आनी दुसरो तियात्र जालो, सो हांव एक्टींग करूंक पावूंक ना, निमाणे मेरेन हांवें कांतारच म्हटलें. कांतारा म्हटली. आनी हांव जाणा ते भाशेन तुवें भुरग्यांच्या तियात्राकूय स्टेज बॅक स्टेज तुवें जायतो हेल्प केला भुरग्यांच्या तियात्राक, वेन यू वर नॉट अ भुरगें. वेलन्सी बाय, एक्टींग जेन्ना कोत्ता, ओके, तुज्या मनान कितें येता एज एन एक्टर? हांव जेन्ना एक्टींग कोत्ता तेन्ना न्हूच फकत एक्टींग, रियलिस्टीक कोत्ता. ओके, इट हॅज टू रिलेट टू रियलिटी, जें कितें दिसता दिसपटें जिवितान घडटा. ओके, तें कोत्ता. तूं कसली स्टडी कोत्ता एक्टिंगाचेर, एक्टींग कोत्ताना? जेन्ना रोल दिता तेन्ना फकत बाय हार्ट करना, स्टडी कोत्ता पयलें, बाबा रोल कितें न्हेसचें, कसो करचो, हे भाशेन केल्यार लोकांक आवडटलो, ते भाशेन केल्यार लोकांक आवडटलो, जावं म्हज्या डायरेक्टराक आवडटलो, ते भाशेन. आनी एक्टींग कोत्ताना कॉस्ट्युम्साची चिंता तूं? हय, ते मेन. वेलन्सी वांगडा हांव 3 वर्सां जालीं, आमी सांगातान काम कोत्ता तियात्रांनी. ह्या खातीर घोडे गुट्टो दुसऱ्यांक खबरना, तूं कॉस्ट्युम्साचेर जायतो भर घालता. वॉट इट इज, म्हणजे त्या रोलाक त्या भाशेचे कॉस्ट्युम्स फावो जावपाक जाय, आनी तूं सदांच एप्रोप्रिएट कॉस्ट्युम्स घालता. कितलो स्टडी करता तूं? तुवें कितें केलां हितून कॉस्ट्यूम डिजायनान, कितें केलां? ना, कांयच करूंक ना. बट जेन्ना स्क्रिप्ट मेवता तेन्ना आमकां कळता बाबा आमी कशें न्हेसचें, कितें करचें. समज आतां घरांतली सीन आसा, म्हज्यान बुट्स घालून घरांतल्यान भायर सरोंक जायना, आमी घरा कडेन हाय हिल्स घालून आसना, स्लिपर्स घालून आसता. सो इवन तियात्रीक आमकां एक आमचेंच घर अशें. सो हांव ते मोतीन दवरून म्हजें ड्रेसींग करता. आनी कोण तियात्रीस्ट तुज्या वांगडा, जाचे वांगडा तुवें काम केलां? जायते गेला. आमचो रायचो जॉर्ज, रिप्लेसमेंटूय हांवें जायते केला. रोस्पनाच्या हितून करपाक म्हाका संदी मेवली. डॉमिनीक कार्वालो एक आमचो, डॉमिनीक कार्वालो जावं कॉलिकॉलाच्या तियात्रांनी ती बरी भुमिका जाली. शेकी तूं प्रिन्स जेकबाच्या ग्रुपान पावलें? प्रिन्स जेकबाच्या ग्रुपान पावप म्हणजे म्हाका एक बेसांव. जेन्ना आमचो कॉम्पिटिशन तियात्र चलतालो कला एकेडमीन 64 तारण तियात्र, कॉमेडियन 64 तातूंत एक हांव भुमिका करताली. म्हाका म्हजें रेप जाता आनी तेन्ना सपनांतलें उठ्ठा आनी म्हजे पांयांक हांव आदोवन हांव स्टेजीर होऱ्यांनी पडटा. सो रियलिटीन होरे पडटा एक्चुली, नॉट एक्टींग, बट म्हाका त्या तियात्रान मार लेगो लागलेलो आहा पांयांक. सो ते लोक रावतालो हाफ टायमा, बाबा हे चेडवाक कितें जालां. त्या टायमार सर जेकब भितर आयलो विचारपाक, बाय तूं बरें आहा, पांयांक कितें मार लागला ना. सो मागीर ताणें म्हाका विचारलेलें तूं कोणाक तियात्रान न्हेसता. तेन्ना कोणाक न्हेसनासलें, शिकतालें. सो मागीर हांवें म्हणलें ना. मागीर सर म्हणपा लागलो, जर तर तुका संदी मेवता तूं येवंक सोदतलें? हांवें म्हणलें वय. अशें करून सरान म्हाका कॉल केलो. तेंचो तियात्र चलतालो आमचें कोण चिंता, तो तियात्र तांचो बॉम्बे शारान चालू आसलो. सो कांय कारणाक लागून ताचे एक एकटो पावना जालें गोंयान शो करपाक. तेन्ना ताणें म्हाका फोन करून सांगलें तूं शो करतलें. आनी सर जेकब म्हणजे सारकी दुसरीच उमेद, दुसरेच फिलिंग्स. हांवें सांगलें वय म्हणून. सर जेकब, प्रिन्स जेकब इज द फेस ऑफ कोंकणी तियात्र. ताच्या ग्रुपांत तूं पावलें. वॉट वॉज दॅट फिलींग फर्स्ट? इट इज एन एक्सपिरियन्स. कितले तियात्र केले तुवें जेकबाक? आतां हें म्हजें 5वें वर्स हितून जेकबाक न्हेसता. सो 12 अशे तियात्र आनी बरे तियात्र घाल्या. आनी हातूंतले थोडे तियात्र म्हाका सोयग मेळ्ळो तुज्या वांगडा करूंक. 2 हें केले आमी न्हू, आमचो खंयचो तो आओ जाओ गोवा तुमारा, आनी तातूंत आओ जाओ गोवा तुमारा आनी मागीर आमकां कित्याक पडलो हो कॅरेक्टर जो आसलो तुजो,
एक युपी भोजपुरी म्हजी गोरखान जाता तूं त्या कॅरेक्टराचेर कितलो वावर केलो तुवें आतां तूं कोंकणीक आतां ती भास पळय उलयल्या ती कोंकणी तूं डेली लायफान उलयना ओके आनी तितून तुजें एक एक्सप्रेशन आसलें तें एक्सप्रेशन मातशें लोकां खातीर तातूंत म्हजे कॉमन डायलॉग दाम आनी घाललें वूय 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 हय ह्या दोनी हितून एक खेरीत तुज्या हेका हें आसलो शेकी पोरू जालो आमचो आतां लेटस्ट जालो तो हें न्हू कितें म्हणटा सून हायफाय सासूमाय वायफाय जंय तूं एक हायफाय सुनेची भुमिका केली आनी एक खरेंच तो तियात्री बरो हिट जालो एक्टिंगान तूं फामाद जालें आजुनी फामाद आसा आनी आयज एक्टरा मदें वॅलन्सी डिसुजा म्हटल्यार एक बरें नांव एक रेकग्नायज एक्टर आयज सगळे तुका प्रेस आनी क्रिटिक्स पासून तुका मान दिता एक सरळ प्रश्न विचारता थोडे जाण म्हणटा हेळांनी पयलीं एक्टींग करता आनी हेळांनी नोटीस जाता आनी मागीर तियात्रांनी वेता तूं तियात्रान एक्टींग करता आसतनाय हेळान एक्टींग करता कोण तुका म्हणना तूं कितें करता गो इट इज समथींग लोवर तुजो दर्जो तूं तुजो हें देंवयता अशें केन्ना तुका दिसना तुका कितें ऑर तुका हेळान एक्टींग करपाक कितें हें जायना हांव पयलें स्टेजीर आयलां आनी उपरांत म्हाका एक्सपिरियन्स करपाक जाय खेळ कितें पळय तो ओके सो आमच्याच ग्रुपांतलो जासिंत ग्रेशियस ताणें म्हाका आपणाच्या ग्रुपान येयलें खेळान आनी तो म्हजो पयलोच खेळ ओके आनी इतली म्हाका उमेद कित्याक सरभोंवती लोक आसता हय इट्स अ डिफरंट एक्सपिरियन्स आनी एक्टींग इज एक्टींग जावं ते माचेर जावं जमनीचेर जावं म्हज्या बाबतीन एक्टींग इज एक्टींग दॅट्स रायट एक्टींग जालें तुजें बरें एक्टींग कोत्ता तूं बरें तुजे भितर तियात्रीसपण तुका थार दिना आजून तुका आनी कितें करूंक दिसता स्टेजीर जायतें करपाचें मतीन आसा सो एक्टर जावन तूं रायटर जालें तुजी जर्नी कितें रायटिंगाची हांव ह्या यात्रेंत ह्या जर्नींत जोडलेलो आसा कित्याक हांव जाणा हांवें लागशिल्ल्यान ही जर्नी पळयल्या पयलीं स्वतेर एक रायटर जावपाचें तुज्या मनान कशें आयलें जेन्ना तुजोच ते चलतालो घोराबो हय घोराबो म्हटल्यार आमी पोरूंच्या वर्सा 125 वर्सां तियात्राची तेन्ना आमी क्लासीक तियात्र फेस्टिवल जालो तियात जी कमिटी आसली 125 इयर्स कमिटी तांणी आमकां घोराबो हो आदलो तियात्र आमचो सर्गेस्त नेल्सन आफोन्सोचो हो तियात्र माचेर डायरेक्ट करपाक म्हाका संदी मेळ्ळी आनी तेन्ना म्हाका दिसता वॅलन्सी वॉज वन ऑफ द फ्यू जे म्हजे वांगडा लागींच्यान काम करताले म्हणजे जे कितें आमकां एक आदलो तियात्र आमकां नव्यान करपाक जाय आसलो आनी हांवें घेतलो तो 1959 वर्साचो सगळ्यान आदलो तियात्र आमचो आसलो सो ह्या आदल्या तियात्राक जस्टीस कसो दिवप हाचेर भासाभास करूंक जेन्ना हांवें थोड्या जाणांक म्हज्या वांगडा धरले तातूंत वॅलन्सी आसलें आनी तेन्ना वॅलन्सीन लागींच्यान काम पळयलें आतां ह्या तियात्रा सांग तुका बरोवपाचें कशें आयलें हांवें तुका सांगलें म्हाका एक तियात्र काडपाक जाय सो तेन्ना सांगलें तुवें वच फुडें तुजी सुत्रां ती वच फुडें आपूण तुज्या सांगाताक आसा मागीर तेन्ना आमचो तियात्र चलतालो काझार.com तेन्ना दुसऱ्या शॉक तुवें म्हाका एक पुस्तक हाडून दिलें ब्लू कलराचें उगड आसा तुका ओके तें पुस्तक आमचे गोवा कोंकणी अकादमीचें इट वॉज अ कलेक्शन ऑफ आदले तियात्र सो ताजे तुवें म्हाका जेपी सोजालिनाचे सायबिणीच्यो साद्दुकी म्हाका वॅलन्सी सांगूंक लागलें आपूण कॉरेजमांक तियात्र बरयता कित्याक प्रिन्स जेकबा सगलो गोत प्रिन्स जेकबाचो तियात्र आसता कॉरेजमाचो तियात्र इतलोच हें आनी तेन्ना हांवें ताका म्हाका उगडास आसा कॉरेजमाचो तियात्र करता जेपी सोजालिनाच्या स्टायलीन कर आनी हांवें तुका तो बूक हातीन दिलो तुज्या वाचली स्क्रिप्ट जेपी सोजालिनाची मातशें निराशी जालें जातलें जावचें ना स्क्रिप्ट कोण पोत्तून हाडून दिता मातशें तोंड म्हजें भावलें हय भावलोले तोंड करून आयले आनी म्हाका म्हणूंक लागलें जावचें ना मागीर तुजी चित्रां कित्याक जावचें ना वच फुडें आपूण आसा मागीर तुज्या लागीं विचारलें हांवें जातलें जावचें ना तूं म्हणलो वच कितें करया तें बरें करया
आपणाचो तेको सदांच आसतलो म्हूण ह्या तुज्या तेक्याक लागून तुका हांव देव बरें करूं ओके थँक्यू पूण जालें अशें आमी जेन्ना ताणें म्हाका सांगलें आमी हो तियात्र करुया आपूण कोरेजमाचो तियात्र करता हांवें ताका सांगलें कोरेजमाचो तियात्र कोरेजमाच्या स्टायलीन जावंक जाय आनी ते ल्हान म्हणटूच शिकोन सारकें शिकोन तर त्या जाग्यार पावलें जाल्यार ताच्या हातान बरें काम जातलें ह्या हेतून हांवें तो बूक ताच्या हातान दिलो आनी ते जरी निराशी जालें आनी थोडो तेंप ताणें ती खबर सोडली पूण आनीक आसा म्हाका दिसता जुनाचो म्हयनो तो हय जुनाचो म्हयनो गांवांत न्यू पादवीकार आनी तेन्नाच फादर पॉली लोबो आनी तेन्नाच गवळी बापाची चीट भायर सरली सो ते चिटीचेर आमच्या पादवीकारान जायते आमकां शिकोवप दिलें सोजमीकाय दिली गरीबसाणींतले कशें भायर सरोंक जाय गरीबसाण गूड सॅमरिटन फंड कशें कितें करचें सो तेन्नाच म्हाज्या मनान आयलें की बाबा हांव हाचेर काम करतलें म्हूण जुलय ऑगस्ट आयलो ऑगस्टाची 15 तारीख घरा कडेन पातोळ्यो करता आमी पातोळ्यो कबरान घाल्यो आनी बेश्टी मोतीन आमी चिंतले सदांच हांव सॅड रोल केला नॅगेटीव रोल केला बोल्ड रोल केन्ना करूंक ना बोल्ड रोलाचो म्हाका उगडास येता म्हजे जेन्ना अशेंच आमी काजार.com तो तियात्र चलताना न्हू आमी कितें जालें न्हेसलीं जाल्यार सोमतें बॅक स्टेज येता वेटींग फॉर अ एंट्री आनी जेन्ना आमकां दोगांकी सांगातान येवची आसली एंट्री ती न्हू आमी भुरग्याक घेवन येता पळय ती सिनीची म्हाका ती उगडास आसा आनी त्या सिनीक तुवें म्हाका सांगलें आपल्याक बोल्ड रोल करूंक जाय हांवें म्हटलें दुसरो कोण तुका बरोवचो ना तूं स्वता बरय तुका जाय तसो हीच तुजी उतरां पातोळ्यो करतना मनान आयली की हांव बोल्ड रोल करतलें म्हूण सो पातोळ्यो एके सायडीन शिजता आनी म्हजें पेन स्टार्ट एक पेज घेतली पेन घेतली बरोवपाक स्टार्ट केलें कितें मेवता तें बरोवपाक स्टार्ट केलें तो फर्स्ट फोटो बरोवपाक म्हाका सुमार 1.5 वर लागले समती मागीर तुका मॅसेज केली वॉट्सॅपाचेर फोटो घालून एक फोटो जालो मातशें चॅक कर म्हूण तेन्ना तुवें वाचून सांगलें म्हाका आनी कितें मोतीन येतालें पुरोय सो दुसरो ड्राफ्ट रेडी केलो तोय जावन दोनूय बरें लागले बट तरी पूण समथींग वॉज मिसींग तेन्ना हांवें स्टार्टींग कॉमेडी हांवें हय कॉमेडी घालूंक नासली सो कॉमेडी घालपाक चिंतलें सो तो थर्ड ड्राफ्ट आसलो तो सारको बरो जालो पयलो पड्ड्याचो आनी मागीर ताजो फर्स्ट ड्राफ्ट आख्खो बरोवन म्हजे कडेन पावलो तुजो पयलो तियात्र तयार जालो तुजो पयलो तियात्र सगळो भायर सरलो गाजला वॉट इज द एक्सपिरियन्स यू हॅव पयलो तियात्र भायर काडून पयलो तियात्र काडपाक आतां भुरगे फस्टच टायम करता तुमी जावं म्हाज्या एक्टरांनी सगल्यांनी म्हाका आपलो तेंको दिलो फस्ट तियात्र काडप म्हणजे जायते वयर सकयल जाता जायते खबरोय करतले आसता बाबा हे कोणाक घेवन करता कितें करता पूण देवाचो सांगात घेवन हांवें पावल फुडें मारलें म्हज्या आवयनूय म्हाका तेंको दिलो जावं म्हूण आमच्या पॅरिशिल्ल्या पादवीकारान फादर रॉयल पातकूर फादर रॉयल पादवीकार फादर पॉली मार्सेलीन सगल्यांनी म्हाका आपलो तेंको दिलो तसोच फादर डॉयल आपूण तुज्या सांगाताक आसा वच फुडें आनी खरेंच बऱ्यांतली बरी बरपावळ तुजी जाली पयल्या तियात्रा बाबतींत तियात्राची तुका परबी आनी अदीक परबी जेन्ना आमीच वांगडा भासाभास करतालीं तुका सांगलें हांवें तो तियात्र पुस्तक रुपान छापूंक आनी तियात्र काबार जावचे आदीं आमचे प्रयोग चलताले बिसप येतालो पुस्तक रुपान तुजो तियात्रूय भायर सरलो आयज एक तियात्रीस कशें तुजें पूर्णतायेन तुजें तियात्रीसपण भायर येयलां हाऊ डू यू फील टुडे एज अ तियात्रीस एक तियात्रीसपण एज अ तियात्रीस म्हाका गर्व भोगता की हांव तियात्रीस म्हूण सांगपाक एकदम बरी गजाल वेलन्सीबाई आपूण एक तियात्रीस म्हूण तुका गर्व आसा पूण तियात्रीस म्हूण तूं गर्वान बरो ना तूं आसा तशें खालती आसा तें एक बरी गजाल तुजी एक सांग तियात्रीसपण जेन्ना तूं आतां पाळटा गांवांनी वेता लोक कसो पळयता तुका म्हणटात न्हय प्रवाद्यांक गांवांत मान ना म्हूण भायल्या गांवांनी जायतो मान आसता जेन्ना तियात्र नाचोन हांव बार्देसान रावता तियात्र करूंक साश्टीन वचचें पडटा तियात्र काबार जाता 11 11:30 जाता घरा पावतलो जाल्यार आमकां बार्देसान पावतलो जाल्यार 2 वरां लेगून लागता सो जेकबागेर आमकां स्पेशल रूम आसा
सो हांव आनी डायरा आंटी थिंगा रावता. हय ऑन द सेकंड फ्लोर. सो रातचे त्यात करून जेन्ना आमी सर जेकब जेन्ना FM आलो तेन्ना आमी ताचे बरोबर येताली पेन्जिम लेगून. सो अद्दी न्हीद जायनासली 5:30 उठोन रेडी जावन आमी भायर सरताली येवपाक. सो मागीर घरा बेगी पावता 6:45 म्हणल्यार घरा पावता. सो लोकांच्या मतान दुसरेच विचार येता बाबा राती खंय आसले. सगल्यांक नायट शिफ्ट आसता. गोडेक हॉटेलांनी थोडी चेडवां काम करता, कॉल सेंटरांनी काम करता. तांचे कोण काय उलयना, तियात्रीस ताचेच कित्याक उलयता. हो म्हजो प्रश्न. तुका कितें दिसता, तुका ह्या बाबतींत तूं अशें उलयता जाल्यार कितें सांगूंक सोदतलें? हांव कांय म्हणूंक सोदिना. तें सगळें तुजेर आसा. जी तुजी नदर आहा, जो तुजें मनूच तर वायट आहा, तूं वायट चिंततलें. सारकें सारकें. म्हणजे तुज्या मनांतल्यान तूं चिंता. हांव म्हज्या मनांतलें. हय सारकें. आनी असल्यांक जेन्ना हें करता न्हू, कसलो जबाब दिता तूं स्टेजीचेर? हांव जर एकूच म्हणटा, तियात्रान नाचप वायट न्हू, तें सगळें तुजेर तारलेलें आसा. तूं कशें दुसऱ्या थंय वागता, कशें तूं बिहेव करता, तें तुजेर तारलेलें तूं आसा. कसो तुजो रेस्पेद सांबाळता तेजेर सगळें आसा. बाय वेलन्सी, एक प्रश्न तुका सरोल. तुवें दुसऱ्या वेवसायामध्ये ऑफ ऑल वर्क करियरामध्ये तियात्रीसपण विचून काडलें. आर यू हॅपी टुडे? एकदम कुशल. तियात्रीसपणान तुज्यान तुजो संवसार करूं येता? तेवूय तुजेरूच तारलेलें आसा. संवसार करूंक जाता जायना. कितले तो जोडटलो आनी कितले तो मोडटलो तें तुजेर तारलेलें आसा. कोणूय वावर करता आपल्याच्या पोटाकूच लागून वावर करता. जोडले तुवें 10,000, मोडले तुवें 12,000 जायना. सो तियात्रीसपण एक करियर जावंक जाता. होच एक मुखेल उजवाड. आयज एक करियर घेवपाक आमकां फकत वायट कॉलर जॉब सोदची गरज ना. कलेंतल्यानूय आमच्यान एक करियर वेंचून काडटा. आनी म्हाका दिसता वेलन्सी हाचें एक गोवाय. वेलन्सी बाय, जायतीं तरणाटीं ही कार्यावळ पळयता. जायत्या तरणाट्यांक तियात्रांनी येवंक दिसता. तांकां तुजो संदेश कितें? म्हजो एकूच संदेश, जी तुमकां उर्बा आसा कितें करपाची करा. देवाचो आदार मागा, फुडें सरा. जी कोण उलयता कितें करता म्हूण तांचे चिंतून फाटीं रावनाका. तुज्या मतीन कितें आहा कर, वच मुखार. तुज्या मतीन आसा वच मुखार. बट बी सिन्सियर टू युअर आर्ट. सारकें म्हणटलें? सिन्सियरिटी एंड डेडिकेशन, हाव इम्पॉर्टंट इट इज तियात्रीस लायफान. दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. वय व्हेरी इम्पॉर्टंट इन लायफ. तुका तो आनीक डिसिप्लीन कितली गरजेची? डिसिप्लीन मेन, टायम पंक्च्युलिटी मेन. टायम पंक्च्युलिटी म्हणल्यार जेकबाच्या ग्रुपान आमच्या सारको टायम टू टायम. सो टायमाचो वादर म्हणटा तें हांव सर जेकबा कडल्यान शिकलां. वेलन्सी बाय, एक निमणो प्रश्न तुका विचारता. स्पिरिच्युएलिटीक तुजो वेळ कितलो? तूं कितलें म्हत्व दिता तुजें पर्सनल लायफ इन प्रेयर ऑर प्रेयर लायफ ऑर स्पिरिच्युअल लायफ, इगोर्ज मातेच्या वावराक? हांव त्यात कोत्ता रातचें जायत, बट म्हजें मीस हांव केन्नाच चुकयना दिसाचें. हांव देवाकूय वेळ दिता, घराकूय वेळ दिता आनी म्हज्या वावराकूय वेळ दिता. आनी सगळ्या इगोर्जेच्या वावरांतूय तूं मिसळ आसता म्हूण आमचे फाटल्या दिसांनी जेन्ना वावर कोत्ताले सांगातान वावर कर तितूंतल्यान कळटा. गरज म्हणटा ती आमकां देवाची लायफांत. देव आसत तर सगळें मेळटा आनी देव आसत तर आमकां सक्सेसूय मेळटा. ह्याच चिंतनाचेर आमी निरोप घेवया. मेळुया फुडल्या एपिसोडान, फुडल्या सातोड्यांत. वेलन्सी बाय, ह्या स्टुडियोन येवन तुवें आमकां तुजो मोलाचो वेळ दिलो. काळजाचे खोल आयकतान तुका देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगल्यांक अशेंच CCR TVचे कार्यक्रम पळयात आनी पळयात दर सातोड्याक ही आमची कार्यावळ फुडाराचे दिवे. ते मेरेन मोग आसुनी.